भारतीय जनता पार्टीचा जय असो। राजश्री तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। राजश्री तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। सुभाष भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। सुभाष भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। बोलो भारत माता की जय, बोलो भारत माता की जय। वंदे मातरम, वंदे मातरम। मॅडम, तुम्ही आता जो प्रचाराची सुरवात केल्ली आसा, डोर टू डोर कॅम्पेनिंग करता, तेन्ना आयज सुमारे 11 दीस कसो प्रतिसाद मेळ्ळो लोकांचो? आमकां जेन्ना आमी लोकांची दारां वयता पळय घरोघर, तेन्ना आमकां अशी मेळटा की सगळीं आमी वयतरी आमची ओवाळणी करता, बराबर आमचे बरोबर सगळीं वांगडा आपल्या घरांतली परत सगळें आमकां जॉयन जाता. आमकां सगळे कडेन तुमी भिनाका म्हणला, आमची विजय निश्चित आसा, कमळ फुलतलें. ओके मॅडम, तुम्ही कशें पळयता ह्या विशयाचेर? हांव दिव्या नायक, सरपंच उगे पंचायत. आयज आमकां डोर टू डोर आमी सकाळच्यान आतां वलखणीच्यान स्टार्ट केल्ले. एकदम बरो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा. आनीक तशीच आतां आमगे कॅन्डिडेटान सांगलें तशें की सगळे घरां घरां आमी वयता, तितूंतले एक घर मनीस भायर सरून आमकां जॉयन जातात आनी क्रावड आमगेलो वाडत आसा. तशें तो प्रतिसाद बी बरो आसा आनी विजय हो आमगे निश्चित आसाच. विजयी जातलीच आमी. थँक्यू. नंदन भाई, तुम्ही एक एक्स ZP जावन आसा आनी हो जो प्रतिसाद लोकांचो जर पळयत जाल्यार कितें दिसता तुमकां? आमी सकाळी भायर सरले, म्हणजे म्हाजे पयलीं कॅन्डिडेट भायर सरले, आमी मागीर लेट जॉयन जालो. पयलीं पळयता आसतना थोडे लोक आसले, जेन्ना जशी भोंवपाक लागले, जशे वाडे वाडे गेले, प्रत्येक जाण आपयनासतना ऑटोमॅटीक भायर सरून तेणी सांगलें तशें सगळे येवपाक लागले. विजय हो निश्चित आसा, कमळ हें फुलतलें, पण कितले मतांनी फुलतलें हे खातीर मातसो प्रयत्न करपाक पडटा. म्हणजे प्रयत्न म्हळ्यार प्रत्येक दारां भेट दिवपाक पडटा. लोक म्हणटा कितें तुमी येवपाक गरज ना, पण कितें जाता कॅन्डिडेट जाले उपरांत कर्तव्य जाता, म्हणजे दारां वचून सांगप. तशें आमी सगळे सांगत आसा आनी आमचो फूल पाठिंबा तांकां आसा. कांय भिवपाक गरज ना. मॅडम, तुमचो कितें विचार आसा? विचार म्हळ्यार बरो आसा. सामकें आयज आमी उगी पंचायत कालच्यान भोंवता, सामकें बरें आमकां प्रतिसाद मेळटा. आमची कार्यकर्ते सामकी उमेदीन भोंवता सारकी. आमकां कमळ आमचें फुल्लेंच. आमी सामकी सांग्यार सामकें कमळ फुल्ले कडेन आसा, हें सामकी 100%. आनी कांय तितून दुबाव ना. तेन्ना हांव सगळे कार्यकर्त्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमच्या 20 तारीख सुद्दां आमी खंय खंय ते आमी भोंवत रावतली. भाई, तुमी कितें मेसेज दिवपाक सोदता लोकांक? आमी आज पळय 11 दीस जाले हांव आमचो कॅन्डिडेट आसा राजश्री गांवकर तेंच्या वांगडा भोंवत आसा. तरी सुद्दां आमी खंयच्या खंयच्या गांवांनी गेले पळय, इतलो डेव्हलपमेंट पयलींचो केलेलो आसा पळय, तो आमी लोकांनी दाखयलो आनी लोकांनी बी सांगलें आमकां. आनी झडपीचे आनी सुभाष सर आसा आमचे सांग्यार, कशें आसा तुमी जाणा, सांग्या एक्सप्रेस सामकें तशें आसा. ते पद्दतीन आमकां इतको लोकांचो प्रतिसाद मेळटा, आमकां भोंवपाची सुद्दां गरज ना. पूण तरी सुद्दां आमी ते आमचे हेचेर रावना. आमकां चडांत चड मतां पडपाक जाय, 100% आमकां मतां पडपाक जाय. ह्या कारणान आमी भोंवता तेंचे वांगडा. आनी गांवांनी बरो हे आसा. 20 तारखेक येता ते 20 तारखेक आमकां बहुमतान आमी निवडून दितले, हे आमी निश्चित जालेले आसा. आनी त्याच्याक पयलीं आमकां रिजल्टाचे पयलींच आमी 20 तारखेकूच जालेले आसा निवडून. आनी हितून कांय दुबाव ना आमचो. हांव सुनैना करपे, बाटीचे पंच आनीक ब्लॉक प्रेजिडेंट सांग्याचे महिला शक्तीचे. हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की जनतेक येता त्या 20 तारखेक आमचो विजय हो निश्चित. कारण राजश्री राजेश गांवकर ही कॅन्डिडेट आमी सगळ्यांनी जावन विचून काडलेली आसा. तिका आमचो असो सपोर्ट आसा की आमी सगळीं जाणां सगळी पंचायती मेळोन ती आमची कॅन्डिडेट जावन आसा. तेन्ना आमी खंय भायर सरता थंय आमकां बरो प्रतिसाद मेळटा. आज 11 दीस आसा, एक आमकां असो मनीस सापडलो ना की आमचे विरोधान कोणी कितें उलयलो, अशें केन्नाच ना. आमकां अशें सांगता की चला तुमी मुखार, आमी तुमच्या फाटल्यान आसा. आनी 20 तारखेक आमचो विजय हो निश्चित. आनीक आमचो जल्लोष आजच स्टार्ट, ज्या दिसा आमचो प्रचार स्टार्ट जालो त्या दिसा आमचो जल्लोष स्टार्ट आसा. हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां जनतेक की 20 तारखेक आमचे कमळ हे फुलतले आनी 100% फुलतले. नमस्कार. सगळ्या सांगलेले ते प्रमाणे जोश सगळ्यांचो हाय आसा. आनीक आमकां सगळ्यांक प्रतिसाद बरो मेळटा. सामको सगळो उमेदीन सगळो प्रचार चालू आसा. तेणी सांगलेले ते प्रमाणे हो विजय हो आमचो निश्चित आसा. पूण आमकां लीड मायज काडपाक लागून आमी हे सगळ्यांक एक साथ सगळे बरोबर भोंवून आमी जास्तीत जास्त कितले आमकां लीड मेळटली ही आमी पळयता.